लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसवूर 6 वळ 1 ते 5. एका सोनवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीस कणसां तोडून आनी तीं ताळटार मुरटून काडटाले. कांय फारिसेवांनी तांकां म्हणलें, सोनवाराचें करूं नजो तें काम तुमी कित्याक करतात? आनी जेजून जाप दिवन तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आसलोल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना कितें? तो देवाच्या घरांत भितर सरलो आनी याज्ञिका भायर कोणाच्यानूच खावूं नजो आसले ते देवा मुखार दवरलेले उंडे ताणें काडून केले आनी आपल्या सांगात्यांकूय दिले. हें तुमी वाचूंक ना? आनी ताणें तांकां म्हणलें, तर मनशाच्या पुताक सोनवाराचेरूय अधिकार आसा. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.